कावरे आयल्या आणि सप्टेंबरच्या 13 तारखेर रातच्या 8 ते 8:30 या भितर याच नासाचे घोडका झाड की अटॅक झालो आणि अटॅक झाल्यानंतर पायात चप्पल ना, हाता लायटीचो उजवाड ना, अशे तरेन रानांतल्यान धांवता आसतना आंगाक एक काटो सुद्दा, एक खरोच्यो सुद्दा आयली ना. आनी जेन्ना वाचलो दुसरे दिसा कळ्ळें की हो जागो नासाचो, हांगा वायट घडणुकी घडना. हें लोकां कडल्यान शब्द मेळ्ळो, सो देवाक आमी त्या दिसा नाल्ल दिलो आनी रोट घालपा खातीर आमी आयज सांगून घेतलें. आनी हो योग आयिल्लो आसा की आमी रोटी घातला. एक म्हयनो 8 दीस जाले की आजुनी जे मनशाक आमी नांव घेता की जे म्हाका खबर आसा प्रज्योत जो सतरकर वाड्या वयलो ह्या सगळे बांदगडे भितर मेन केरदार आसा, जेणे सगळें हें करपा खातीर जेका कोणें सांगलें आमी ज्या तरेन म्हणलां की नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच बुंडा वरक, मलकणचो राजेश गांवकर आनी प्रज्योत आनी त्या भायर अभिजीताचें नांव हांगा घेतलें. देवा समज हांव खरी उलयतां जाल्यार हांकां कितें म्हण तें दाखोवन दी, समज हांव खोटी उलयतां जाल्यार म्हाकाय दाखोवन दी की खोटी उलोवपाक जायना म्हणून. सो आमी मागता की न्याय तूं दितलो आनी नासाचे ह्या जाग्यार जेन्ना आमी आसा एक विश्वास आसा आनी ज्या तरेन आमचे मनीस सांगता की जे पुर्वज सांगता किंवां हें देवस्पण जें आसा ह्या जाग्या वयलें इतलें खर आसा आनी ह्या खातीर आयज आमी देवाक जें जाय रोटाक तें हांगा सामग्री हाडलेली आसा. आनी एक सांगेकाराक उलो मारता की ह्या जाग्यार येवन मागणी ह्या खातीर करता की आमी पायक देव जावं किंवां बेताळ जावं किंवां नास जावं, हे जे आमचे झाडां मुळां ते ज्या ज्या जाग्यांनी आमी अडचणीक येता थंय आमकां देव पावता. एक उदाहरण जे 13 सप्टेंबराचें जो अटॅक म्हाजेर जालो आनी जो गणपती विसर्जनाचो 7वो दीस जो कोणें घात करपा खातीर जे जे कोण मनीस आसा कितलेय पयशेकार जावं कितले पावराचे जावं तेंकां जमनीर हाड आनी तेंकां देवाचो पावर कितें म्हण तें दाखोवन दी. ह्या खातीर मागता की कोणीय जावं तेका पावर जावं काय बाकी कितें जावं कितलेय उतल्यार पदार्थ आसूं तेका तेजी केल्ली पापाची फळां देवा दाखय आनी अशी परिस्थितीक हाड की आन्यांनी कोणाचेर अशें करपा खातीर तेका ताकद उरची न्ही. ह्या परिस्थितीक हाड आनी मागता पुलिसांक ताकद दिवची, खंयचो दबाव आसा कितें आसा खबर ना पूण तुज्या उपकारांक आमी आसतले आनी ज्या तरेन आमी मागणी केल्या सांगेकारांचेर एक उजवाड घाल की ह्या भितर करपी कोण आसा. प्रज्योत समज ह्या वाटेन वता जाल्यार तेका वाटेरच ही शिक्षा दी की एक बरे मनशाक येवटेन गेले जाल्यार हांगा गुणान दवरता, हांगा दवरपाक शकता, हांगा दवरपाक शकता. सो एक बरे मनशाक लोकां खातीर वावर करता आसतना जेन्ना सत्यान वता आसतना पेपर काडले तेका मारपाचो हो प्लॅन तेका दाखोवन दी. आनी इतले करून हांव प्रणाम करता, कितें चूक जाली म्हाकाय माफ करची. आनी इतली उलयता आसतना समज हांवें कितें लोकांक फटोवपा खातीर हें प्लॅन केला जाल्यार म्हाकाय हितूंत काबार करून उडय. ह्या खातीर आमी पांय पडटा आनी आमी मागता की हो जो मुखारलो एक आठवडो आसा किंवां 10 दीस आसा ह्या 10 दिसां भितर पोलिसेचे हो उजवाड घाल की कोण हे म्हारेकरू कित्याक हो प्लॅन केलो, कोणें सांगलें आनी कोण हेजे फाटलो ह्या लोकांक दाखोवन दी. देव बरी करूं. पावर जो आसा ती सांग्या खातीर जो आयज आमी म्हणला की ज्या तरेन आपूण म्हणटा तें खरें. सो अशा मनशाक तुज्या पांयां खाली हाडून तांकां शिक्षा दी आनी मागता सांगेच्या लोकांचेर उजवाड घाल. देव बरें करूं.